बेजिकली माझी थीम आहली की हे जे आतां केलां डेकोरेशन ते मोस्टली आतांचे नवे भुरगे आहा पळय तांकां पळोवंक मेळना. खंय ना खंय कितें आदली गोश्ट कितें आहा साक पाटले किंवा आनी कितें जशें की मडकी तवली पळय आतां विसरले भुरगे कशे पयलीं आदीं रांदताले किंवा कितें करताले. सो ते सगळे हांवें दाखोवपा खातीर भुरग्यां खातीर सगळें केलें आहा म्हाज्या घरान.